गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. आजची पत्रकार परिषद ही गोयचे जे विविध प्रश्न तयार झाल्या मागीर ते गोयच्या इकॉनॉमीचे आसूं, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन, कॉर्पोरेट इलेक्शन आसूं किंवा शिगमोत्सव आसूं, हे 2-3 विशयांनी तिसरो म्हादय आणि मोपा एअरपोर्ट हे अशे विषय घेऊन आजची पत्रकार परिषद मोगो पक्षाची. सगळ्यात पयलीं हांव जो लोक उत्सव आसा तो शिगमोत्सवा विशीं हांव म्हणटा. गव्हर्मेंटान 3च शिगमोत्सव करपाचें थारायला. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सध्या दोळे झापून चलता. म्हणजे ताणी ह्यो डेटी डिक्लेअर करता आसतना पयलीं म्हणजे फुडेंची डेटूच डिक्लेअर करूना आनी सदांच अंत्रुज महालांतलो शिगमोत्सव हो पयलो आसता. आनी अंत्रुज महालांतलो शिगमोत्सव सुरू जावपाक त्या वेळा वयले आमदार आनी म्युनिसिपालिटी जेन्ना आशिल्ली तेन्ना बाप्रवी नायक, स्वता शिवदास वेरेकर, त्यानंतर हांव स्वता देवेंद्र ढवळीकर, आर.जी. देसाय हांणी सुरवात केली. आणि हे अखंड स्वप्न जे फोंडेकारांचे अंत्रुज महालांतले आशिल्लें ते सबंद गोंयांत पावयलें आनी सरकारान ताका आदार दिलो. आनी आदार दिवन आज पयले फावट पॅन्डेमीक सिच्युएशनान जेन्ना आमी आयले तेन्ना कार्निवला प्रमाणे आमचो शिगमोत्सव ठरयलो. हांव सरकाराक जाहीर दिता, आव्हान दिता, जर तांचे कडेन 7 दीस कमीत कमी शिगमोत्सव करपाक जायना, जे तालुके आमचे पारंपारीक सण साजरे करपी तालुके आसा तातूंत तिसवाडी, आमचो अंत्रुज महाल, त्यानंतर काणकोण, पेडणे, बिचोली, सत्तरी, सालसेत, मार्मगोवा ह्या हातूंत जे मोठ्या प्रमाणात उत्सव साजरे जातालो. आनी ताका चित्ररथ आनी रोमटामेळ अशे 2 भाग तातूंत आसतले आनी लोककला सादर करपी कितलेशेच लोक आसताले. जवळ जवळ कमीत कमी फोंडे 30,000 लोक इन्क्लुडींग पथकां हातूंत भाग घेताले. आनी हो जो आनंद फोंडे जाता तो पळोवन सबंद गोंयांत हे गेले. आनी आज म्हाका खूब आनंद जाता की जो सुरवात आमच्या फोंडे अंत्रुज महालांत जाल्ली ती गोंयभर पावल्या. हांव दोळे धापून कित्याक चलता म्हणटा, कारण गव्हर्मेंटाक खबर ना एक चित्ररथ करपाक 2.5 लाख रुपया लागता. जर तांचे कडेन चेजीस जर आसत, आमकां ज्यो ट्रकाच्यो 3 चेजीस लागता त्यो जर आसत जाल्यार, ना जाल्यार एक चेज जवळ जवळ 25,000 रुपया एक्स्ट्रा पडटा. 3 बरो चित्ररथ करता जाल्यार 3 चेजीस जाय. त्याच्या बरोबर भुरग्यां व्हरपाक 2-2, 3-3 गाडयो जाय. आतां हो सगळो 2.5 लाखाचो खर्च जेन्ना एक चित्ररथ करता, जवळ जवळ 40 चित्ररथ आमचे आसता, तातूंत जवळ जवळ 12 ते 15 हाजे भितर टॉप मोस्ट चित्ररथ आसता. आनी ह्यांचो कॉस्ट वायज जर आमी करत जाल्यार सादारण 2.5 लाख रुपया कमीत कमी, प्लस दिसाचो खर्च सादारण जेन्ना आमी तो भाग घेता तेन्ना 25,000 रुपया आसता. हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां, ह्या 3 दिसान हे पयशे तांचे भरतले काय कितें? हो पयलो प्रश्न म्हाजो सरकाराक. काय तुमी करपाचें जाय म्हणून करता, काय तुमी ऑस्टेरिटी मेजरा खातीर करता? ऑस्टेरिटी मेजरा खातीर तुमी जें काम करपाचें तें तुमी केलेंच ना. आनी तुमी कलाकार जे कडेन काम करपाक सोदता त्या कलाकारांचे पांय तुमी मोडटा, हे लक्षात दवरा. आनी तुमचे कडेन जर 7 दीस कमीत कमी हो जर जायना आसत जाल्यार मोगो पक्ष परमिशन दिया. मोगो पक्ष करून दाखयता. सगळे तालुक्यांत 9 तालुक्यात चलता, आमी 7 तालुके आमी करता. 3 तालुक्यात आनी डिक्लेअर केल्या, उरिल्ले सगळे शिगमोत्सव आमी करता तुमचे कडेन. तुमी जर ते ऑस्टेरिटी मेजरा लागून घेतला, कोविडा लागून काय केला अशें म्हाका दिसना. कोविडा लागून केलें जाल्यार तुमी हे 3य कॅन्सल करतले आशिल्ले. आनी जर तुम्ही जर 7 दीस आणि उरला तो
हे करना आसात आमकां परमिशन दिया मगो पक्ष समर्थ आसा हो शिगमोत्सव गांवागांवांत पावोवपाक. कारण हो गांवचो लोकोत्सव आसा, शहरांतलो लोकोत्सव न्हय. जी शेतां आंबे फणस काजू हे सगळे पीक चालू जाता आणि तो आनंदोत्सव मनोवपाक आमचे शेतकरी वर्ग फुडें सरता. आणि तेच जर पायार फातर मारून ते बंद करपाचें सरकार जर ठरयता हें बरोबर न्हय. कोविडा लागून तुम्ही बंद करता जाल्यार सगळें बंद करपाक जाय, तिनूच न्हय. आणि ऑस्टेरिटी मेजर जर म्हणटा तुम्ही जाल्यार तुम्ही आज पसून ऑस्टेरिटी मेजर्स कितें घेतले सरकाराच्या लोकांनी ते आमकां सांगा. ते लोकांक सांगा, आमकां म्हणजे लोकांक सांगा आमकां जाय. आणि मगो पक्ष समर्थ आसा उरिल्ले 7 उत्सव करपाक सगळे तालुक्यांनी. 3 जे तांणी केल्या तांणी करचे आणि बाकीचे सगळे आमचे कडेन दिवचे. मार्मगो तालुका आसूं, काणकोण तालुका आसूं, पेडणे तालुका आसूं, त्यानंतर बिचोली तालुका आसूं, सत्तरी तालुका आसूं, धारबांदोडा तालुका आसूं आणि खंयचोय जर चुकून उरला जाल्यार तोयी करपाक आमी समर्थ आसा आणि आमी तें करून दाखयता तुमचे कडेन जाय जाल्यार. आणि हे बेगिनात बेगीन करचें, कारण परत आमकां आमची तयारी करपाक जाय. ना जाल्यार सरकारान सरळ 1-2 तालुका कुशीन दवरून बाकीचे सगळे उत्सव साजरे करचे. आमकां कांय ना. दुसरे रोमटामेळ, एक रोमटामेळांत भाग घेवपी कलाकार जे आसता ते जवळ जवळ 300च्या आसपास असता. आता 300च्या आसपास कलाकारांक फेटे सदरो हो जो ड्रेस दिता तो ऑन एन एवरेज 500 रुपया पडटा. 500 रुपया जर रोमटामेळांत एक ड्रेस धरलो जाल्यार 300 लोकांचे 1.5 लाख रुपया जाता. म्हाकाच कळना हांचे प्रायस आसता पळय 30 आनी 40 जाता. लोक त्रास काडून 8-8 दीस रोमटामेळाचे खेळ करता आमच्या आडपय सारक्या किंवा डोंगरे सारक्या किंवा आमच्या मारवाडा किंवा आमच्या मडकय वाठारांत, त्यानंतर बोरी वाठारांत, त्यानंतर सावर्डेचे तर एक म्हयनो ते स्टेप मारपाचें काम करता. आणि हे सगळे ते सांजचे 7 चालू करता ते 12 पर्यंत ह्यो तालमी तयार आसता, धार्मीक लोक असतात. आणि हे इतलें केल्या नंतर जर 3 दीस हो उत्सव तांकां मनयलो जाल्यार तांचे हे जे सादरीकरण आसा ते कशें करतले रोमटामेळाचे हेंय सरकारान आमकां सांगचें. इज अ व्हेरी ज्वलंत प्रश्न आसा. सर्वसामान्य कलाकाराचो, लोककलेंतल्या कलाकाराचो हो ज्वलंत प्रश्न आसा. आनी त्या खातीरूच हांव सरकाराक शिटकावणी दिता, जर तुमचे कडेन जायना आसत आमकां परमिशन दिवचें. आमी बिझनेसमॅनां, बरे बिझनेसमॅनां गोंयचे घेवन हो उत्सव समर्थपणे पेलपाक मगो पक्ष तयार आसा. कारण हो लोकांचो पक्ष आसा आणि लोकांचो जो हे आसा. कारण कार्निवाल हो लोकांचो न्हय, कार्निवाल हो लोकांचो न्हय. म्हणून दोतोर विली जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना 2 वर्सां दोतोर विलीन कार्निवाल स्टेट फंक्शन कॅन्सल केलें. हे लक्षात दवरा. हे दोतोरान जर तुम्ही कंपॅरिजन करता जाल्यार तें बरोबर न्हय. पूण हो जो शिगमोत्सव आसा तो लोकोत्सव आसा आणि लोकोत्सव जो मनीस बंद करता ताणें घरा वचपाचें हें लक्षात दवरपाक जाय. आनी लोकांनी हें चिंतपाक जाय. आज त्या खातीरूच ही मेन पत्रकार परिशद घेता आसतना तांणी फोंडेचो शिगमोत्सव जी डेट आमची होळी जाता त्या दिसा सांजचो किंवा होळीच्या दुसऱ्या दिसा, आता दुसऱ्या दिसा आनी होळी जर केलो आनी तांणी जी डेट डिक्लेअर केल्या ती जर पळयत जाल्यार परत 5 दिसांचो फरक आसा. मडगांव आणि म्हापसा आणि जी पणजेची डेट त्यांनी डिक्लेअर केल्या ती तांची डेटीन आणि आमच्या हेतून तफावत आसा. कारण आमी जो अंत्रुज म्हालांतलो शिगमोत्सव जाता तो होळयेच्या सांजचो जाता किंवा होळयेच्या दुसऱ्या दिसा जाता. आमी रंग होळी खेळ्ळ्या नंतर दुसऱ्या दिसा जाता. सो हे सगळें घेवन सरकारान जो घोळ निर्माण केला आणि ते 3च म्हणून म्हटला ते बरोबर न्हय. कमीत कमी 7 आणि तालुका भायर धरले जाल्यार 12 तालुक्यांत हो उत्सव साजरो करपाक जाय. कारण शेतकरी वर्ग ह्या सगळ्या तालुक्यांत आसा आणि होच शेतकरी वर्ग आनंदाचो उत्सव म्हणून हो उत्सव प्रत्येक गांवागांवांत मनयता. दुसरी गोष्ट आसा, आज मोपा एअरपोर्टाचें आंदोलन चल्लां. जवळ जवळ 300 शेतकरी एकठांय जावन त्यांचे कुटुंब, शेतकरी आणि कुटुंब 300 जाण एकठांय जावन रस्त्यार आयल्या. जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन, 100 मीटर रुंद
100 मिटर रुंद गोंयांत रस्ते जाय काय कितें हो पयलो प्रश्न आसा. पयलीं नॅशनल हायवे अशें डिसिजन घेतिल्लें की 60 मिटर रुंद पर्यंत आमी हें करपाचें, पूण गोंयांत तातूंतल्यान भायर काडून 40 मिटरांत गोंयांतले रस्ते रुंद करपाचें काम करचें. हे सगळे फाटीं दवरून एकदम 100 मिटर रुंद रस्त्याचें एक्विजिशन चालू केलें आनी त्या खातीर कितलेशेच शेतकऱ्यांक प्रश्न पडलो की ह्यो जमनी आमी जे कसता तातूंत काजू आसा, तातूंत ऊस काडटा, तातूंत बाकीचे सगळे बागायती जी आसा ताचे पसून जे कितें फळां मेळटा ती सगळी तातूंत आसा, आंबो आसा. आनी अशें आसतना सरकार येदी व्हडली जमीन घेवन कितें करपाक सोदता हेच म्हाका प्रश्न आसा. आनी दुसरो मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आयकलो आनी हांसचें काय रडचें हें म्हाका दिसलें. मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट दिलो की आमी टिबल पयशे तांकां दितात. हांव म्हणटा जी जमीन ते कसतात ताका 50-50 वर्सां लागता एक झाड उबें रावपाक. माड जर बरो जातलो जाल्यार ताका 15 वर्सां रावचें पडटा. काजू झाड बरें लागतलें पयलींची काजू झाडां जाल्यार आमकां 5 ते 8-7 वर्सां रावचें पडटालें. आंबो लागतलो जाल्यार 7 वर्सां आमकां रावचें पडटा. हे सगळे मुख्यमंत्र्याक खबर आसा की ना हो प्रश्न म्हाका पडलो. आनी दुसरी गोश्ट सरळ म्हणपाक बरें की टिबल तुका रेट मेळटा म्हणून. हांव मुख्यमंत्र्याक विचारता फाल्यां सकाळीं ताच्या घरा कडेन घरा वयल्यान जर रस्तो वता तो तें घर दितलो काय कितें. हांव मुख्यमंत्र्याक म्हजो प्रश्न सार्वजनीक प्रश्न हो सुदीन ढवळीकारान मुख्यमंत्र्याक विचारलो म्हणून न्हय. फाल्यां सकाळीं ताच्या घरा वयल्यान जर रस्तो वता आनी ताची गरज आसा तो पयशे चड मेळटा म्हणून तें घर दितलो काय कितें हो म्हजो प्रश्न आसा. उगीच करचें ना. आज ताका जर खरेंच जमीन घेवपाची जाय जाल्यार ऑल्टरनेट जमीन तांकां दिवपाक जाय, शेतकऱ्यांक दिवपाक जाय आनी तांकां कंपेन्सेशन 25 वर्सांचें दिवपाक जाय. एका आनी 2 दिसाचें न्हय, 25 वर्सांचें कंपेन्सेशन तांकां दिवपाक जाय. कारण 25 वर्सां तांकां लागली हें उत्पन्न काडपाक आनी फुडें 25 वर्सां हें बेकार पडटलें. जमीन दिली म्हणून रोखडी जालना. ऊस एकादलो 2 वर्सां लागत. बाकीची जमीन काजू झाडां आसूं माड आसूं हेका 10 ते 15 वर्सां लागता. तितले पर्यंत कंपेन्सेशन त्या फॅमिलीक दिवपाची आवश्यकता आसा. त्या खातीर म्हजो रिक्वेस्ट नंबर 1 60 मिटर रुंदी पेक्षा हय एक्विजिशन करचें न्हय. गोंयांत इतली व्हडली जमीन ना. दुसरी जी जमीन शेतकऱ्यांची वता आनी तातूंत शेतकरी कसता, जी कसना तेचेर तुमी डिसिजन घेया, पूण जी शेतकरी कसता त्या जमनी बदला जमीन दिवन तांकां कंपेन्सेशन दिवचें 10 वर्सां. हे सामकें म्हाजी मागणी आसा. आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आनी दुसरे वटेन शेतकऱ्याक तुमी कवर करता हें बरोबर न्हय. आत्मनिर्भर भारत जर तुमकां जाय आसत, तुमकां जर शेतकऱ्याचो कोणो ताट मानेन उबो रावपाक जाय शेतकरी जाल्यार शेतकऱ्याक योग्य न्याय दिवपाचे आसा. टिबल पयशे दिले म्हणून शेतकरी मोठो जावचो ना. शेतकरी रिणांत वतलो आनी शेतकरी काबार जातलो. सुप्रीम कोर्टान कमिटी नॉमिनेट करची आनी हे सगळें करचें हें म्हणटा म्हणसर आज एक आमकां मॅसेज आयल्या, तुमचे कडेन पावल्या. तुमच्या मोबायलाचेर ही सोशल मिडियांतल्यान मॅसेज आयल्या की झारखंडी म्हणून जो मंत्री आसा बेळगांवचो तो सरळ वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर आनी उदकाचो मिनिस्टर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा ताका वचून मेळ्ळा आनी ताणें पयलो प्रश्न जर कितें मांडला जाल्यार कळसा बंडोरा प्रोजेक्ट आनी म्हादय प्रोजेक्ट दोनी हेंचे जी कामां पेंडींग आसा ती पास कर म्हणून. आतां सुप्रीम कोर्ट सांगता कमिटी करा म्हणून. कमिटी केले नंतर थंय वचून इन्स्पेक्शन करा म्हणून आनी इन्स्पेक्शन जावचे पयलीं आनी सुप्रीम कोर्टान इश्यू आसा पयलीं आज सोशल मिडियाचेर न्यूज येता की गोंयची जी म्हादय आसा तिचे जे प्रोजेक्ट आसा ते क्लियर कर आनी बेगिनात बेगीन चालू कर म्हणून. मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिफिकेशन लोकांक हेची दिवपाचें आसा. आजची न्यूज आसा. हांव जाय जाल्यार तुमकां धाडटा आतां 2 मिनटांनी. दुसरी गजाल कर्नाटकाचेर आमचो विश्वास ना गोंयकाराचो. हांव स्पश्ट सांगता. कारण कर्नाटकान जशें उदक डायवर्ट केलां तशेंच जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येतलो कारण तांचे कडेन सगळी मशिनरी आसा आनी शेवट
हो जो प्लेस आसा तो कर्नाटक आसा, गोवा गव्हर्नमेंट आनी भारत सरकार कांय करूंक शकना. आनी जेन्ना इन्स्पेक्शन येता त्याचे 5 दीस पर्यंत सगळे सारखे करून दवरूंक शकता. ते जे उदक डायवर्ट केलां ते सगळे गोंयाचे वटेन लावन दवरूंक शकता. कितें करूं येता तेंच्यांनी. हे कोण पळयतलो. सुप्रीम कोर्टान योग्य निर्णय दिला, पूण ह्याचेर आतां परिस्थिती अशी आसा कारण म्हजो मनीस आज गेला, काल गेल्लो आनी पयर गेल्लो. उदक कमी जायत आसा. सुप्रीम कोर्टांत केस आशिल्ल्या कारणान हांवूय चड उलयना. 3 दीस जाले म्हजो मनीस कणकुंबी पर्यंत वचून येता. आनी पयर तो ज्या कडेन आमी सुरवात केल्ली म्हादयचे इशू मोगो पक्षान, त्या उस्ते ह्या भागांत ताका हांवें धाडयलो. आनी जे उदक आटलां तें जर तुमी पळयत, हांव एक दीस पत्रकारां सगळ्यांक घेवन थंय वचपाचो आसा. आनी हांव तें सादारण एप्रिलाक हांव वतलो. आनी कालूच ताणें एक स्टेटमेंट केलो मुख्यमंत्र्यान की सारासार आमी जे उदक हायटायडा भितर सरता तें उदक खंय पर्यंत वचून खारसाण त्याची कितली पर्यंत आसा. हांव आतां मुख्यमंत्र्याक विनंती करता, हात जोडून विनंती करता मुख्यमंत्र्याक की ताणें ओपा दत्त महाराजाचें देवूळ आसा ताजे पसून तो आमचो बंधारो आसा PWDचो, त्या बंधाऱ्या पर्यंत जे खारसाण उदक आयलां तें पळोवचें. म्हणजे बंधाऱ्याक तेंकलें, म्हणजे आमचो जो पंपिंग स्टेशन आसा ताचे पसून 500 मिटराचेर हें उदक आज पाविल्लें आसा. आज तारीख आसा फेब्रुवारीचे अर्दे दीस. अजून फेब्रुवारी हरशीं ते मार्च म्हयन्यांत येताले, मार्च 15 तारखेक येताले हें उदक. आज फेब्रुवारीच्याच म्हयन्यांत हें उदक थंय पाविल्लें आसा. आज सकाळीं हांवें मनीस धाडून एसिस्टिंग केला. तुमी पत्रकारांनी जाय जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमच्या दत्तात्रयाच्या देवळा खातीर खांडेपारा मुद्दाम वचचें, एक व्हड घेवचो, म्हणजे तुमकांय तेचें हें कळटलें कोण खरें उलयता आनी कोण फट उलयता. हांव जे मिठाचें प्रमाण म्हणजे सॉल्ट प्रमाण आसा तें जर तूं चेक करता जाल्यार तुज्या सगळे जे कोण इंजिनियर हांगा आयल्या, जे सायंटिस्ट गोंयांत आयल्या किंवा NIOक जर तुवें सांगलां जाल्यार तांणी ओपा येवन हें चेक करचें. म्हणजे उदक खंय पर्यंत पावता आनी मुखार जर म्हादय आटली जाल्यार आमच्या ओपाच्या प्रांताची परिस्थिती 25 वर्सांनी कितें जातली हेंय आतांच चिंतून दवर. कारण हें हांव पयलीं पसून उलयतां आनी आतांय तेंच उलयतां. आनी ताचेर चड उलयना. म्हादयची जेन्ना कमिटी थंय वतली तेन्ना कर्नाटकान आशिल्लें तशें दवरलें जाल्यार तो रिपोर्ट मात्र कित्याक परत वतलो. हेंय ताणें लक्षांत दवरचें. कारण कर्नाटकाच्या हद्दीत आमचें कांय जालना आनी ते आमकां कांय करपाक दिना. परत आपायलिपाय जशें जिल्ल्यांत आपायलिपाय केलें तशेंच म्युनिसिपालिटी केलें. आनी तशेंच जेन्नाचें जनरल इलेक्शन आसतलें ह्या बद्दल दुबाव ना. आजूच म्हाका नोटिफिकेशन पावलां. आमची असेंब्ली 25 तारखेच्यान चालू जाता आनी 12 तारखेक सोंपता. 12 दीस आमचें वर्कींग आसा. आनी 12 दीस जाले नंतर कितें जातलें हें गोंयच्या हांव सांगूंक शकना. कारण म्हाका डावट आसा हें गव्हर्मेंट म्हजे म्हायती प्रमाणे जें म्हाका दिसता तें सत्य अशें दिसता. इमिजिएट इलेक्शन डिक्लेअर करतले. कारण जे 12 जाण डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशनां आसा त्यांच्या बद्दल साशंकता आसा. ते हियरींग 28 तारखेक आमचें आसा. त्या दिसा कितें जायत अशें म्हाका दिसना. कारण ज्या तरेन आज बसून हें चल्लां तें आज एक सोशल मिडिया मेसेज आसा की आमकां आनी एक्सटेंशन दिवचें म्हणून. पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक गोंयांत सगळें चलता पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक, पूण आमगेलें डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन चलना. रेव पार्टीत चलता, ड्रग्स पार्टीत चलता. थंय 100 लोक करता. जात्रो चलता, फेस्तां चलता, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी चलता. मंत्री खंय खंय वता थंय गर्दी जाल्या जाता. आमदार खंय खंय वता थंय गर्दी जाल्या जाता. मुख्यमंत्री खंय खंय वता. सोशल डिस्टन्सिंग तर सोंपलां. आनी हें सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता फक्त डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन आयले बरोबर पॅन्डेमीक सिच्युएशनाची याद जाता. हांव इतलेंच म्हणटा देव तांकां बरी बुद्ध दिवं आनी तांच्या मनांतलें जें कितें आसा तें लोकां पर्यंत पावता. देव बरें करूं. फोंडा हो आम्ही जेव्हा कडो घेतलो
समजा मला तुमच्या युतीचे मुद्दे जर तुमचे किती असतात हांव इतलेंच म्हणटा युती विशीं कोणा बरोबर कशी करपाची हें हांव सांगूंक शकना. नंबर 1, फोंडा हो पारंपारीक मोगो पक्षाचो. तांणी कारणां लागून तो काँग्रेसींत गेलो. जो काँग्रेसींत आमदार आसा तोय पयलीं मोगो पक्षाचोच आशिल्लो. मुख्यमंत्री पद मेळटा म्हणून तो मोगो पक्ष सोडून गेलो. हें सगळ्यांक खबर आसा. हो इतिहास जरी जालो, ही सत्य परिस्थिती आसा, तातूंत म्हाका उणें दुणें ताका म्हणपाचें ना किंवा ताका वायटूय म्हणपाचें ना. ताणें ताजें हें पळयलें आनी तें एकूच सांगता, फोंडा, मडकई, शिरोडा, प्रियोड हे पारंपारीक मोगो पक्षाचे मतदारसंघ. थंय दुसऱ्याक थंय यो आनी ताणें हांगा लडोवप आनी तोय बी नवो पक्षान हें कितपत योग्य आसा हें लोकांनी ठरोवपाचें, मतदारांनी ठरोवपाचें. ताचेर हांव भाश्य करना. जाणें कोणा आपल्या उबें रावपा जाय ताणें उबें रावचें. युतीचो प्रश्न आतां अर्थ ना, जर तर ताका अर्थ ना. आनी जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना त्या वेळार जें कितें डिसिजन जाता तें इम्पॉर्टंट. तुमकां फाल्यां सकाळीं सपोज जर तुमी युती करतले बीजेपी वांगडा? नाही, बीजेपी बरोबर युती करपाची की ना हें आमी डिसायडूच करूंक शकना. कारण बीजेपी कितलेंय बरें केलें आनी दिलें तोंडां घालें जाल्यार ते तुका पांया पडून चिट्टिता. हें आतां पसून जें आमकां मेळ्ळा. सो ताचेर आमकां विचार करपाक जाय. आमची एक्झिक्युटीव कमिटी आसा, ताचें योग्य आन्सर ही एक्झिक्युटीव कमिटी दितली. हांव दिवंक शकना. कितले उमेदवार ह्या फावट? ह्या फावटी आमी जवळ जवळ 18 मतदारसंघात ऑलरेडी काम चालू केलां. जे उमेदवार आसा ते आमचे यंग आसतले हेंय आमी डिसायड केल्लें आसा. जशी आमची कमिटी आज 55 to 65 हेच्या भितर आसा आनी थोडे यंग जनरेशन आसा, तशेंच जे आमचे उमेदवार आसतले तेय सादारण 40 वर्सांचे वयले आसतले, थोडे 40 वर्सांचे सकयले आसतले आनी सादारण 65 वयर शक्यतो चड उमेदवार आसचे ना. महिला किती असतात पद्धतीने अजून आमी ताचेर विचार करूं ना. पूण महिला 2 महिला आमी मनात दवरल्या, त्यो मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. फाटल्या फावटी आमी 1 महिला उबी केल्ली, पूण ह्या फावटी आमच्या मनात आसा 2 महिला बऱ्या मतदारसंघात ज्यो म्युनिसिपालिटी एरियेंत काम करता किंवा जिल्हा म्हणून निवडून आयल्या त्या महिलांक आमी मुखार हाडपाचें ठरयल्लें आसा. आनी तातूंत 2 महिलांनी होकारूय दिला. ते तयार आसा.